जावा अज्ञान अंधार परोनी जावा कृपा माऊलीची नित्या असुरे सुख संपत्तीने घरे घरे सुख संपत्तीने घरे घरे सदाचार योगे प्रपंच घडावा माऊली कृपेने वसुष व्हावा कृपा माऊलीची नित्य असुदे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सदाचार योगे प्रपंच घडावा माऊली कृपेने वसुष व्हावा कृपा माऊलीची नित्य असुदे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सुख संपत्तीने घरे भरू दे सुख संपत्तीने घरे भरू दे। आमची विठ्ठलाच्या कृपेन तुमकां सांगूंक बरें दिसता की सुखरूप वारी आमची इतकी 14 दिसांनी बरें गेले आनी वाटेर आमकां देवाची वेग विठ्ठलाच्या कृपेन आमकां सगळ्यांक राखपी शॉन माऊली नांवान एक आमकां साथी मेळ्ळो आनी हेजे हितून आमी ताका फुडली वाटचाल केली आनी सांगपाक बरें दिसता की आमी जेन्ना तुमीच आमकां अर्दे वाटेर कवर केल्ली जेन्ना मिडियान केली तुमी हेका व्हरता आपल्या बरे भशेन हाडा आनी आमकां खूब जाणांनी फोनूय केल्लो तुमी थंय व्हरता पंढरपूर पूण हो फुडें तुमकां मेळचो ना अदृश्य जातलो म्हणून आनी आमी सगळ्यांनी म्हणून एक निश्चय केलो आमी ताका जशें व्हरता तशें आमी ताका बरे भशेन हाडटले इवन आमी जेन्ना पंढरपुराक पावले तेन्ना आमकां खूब जाणां सांगले ताका गाडयेन व्हरा तुमी तशें व्हरनाका तरी आमी सगळ्यांनी एक हे निश्चय केलो आनी ताका चलोवन पंढरपूर व्हरून गेलो देवळा कडल्यान मेळलो चंद्रभागेन तेणें वचून स्नान केलें दर्शन केलें आनी परत येयलो आनी एक सांगपाची एक अजापात गोश्ट आमचे जेन्ना आमी 32 जाणां आसले तेन्ना सगळे गेल्ले आनी आमी जेन्ना हॉलांत रावले पळय आमी 3 जाणूच आसले आमी हांव आनी राजेश आनी आमचो प्रज्योत माऊली आसलो तेन्ना हो माऊली येवपाक तयार नासलो तेन्ना म्हाका शब्द लोकांचे आठवले पळय हो येतलो तुमचे कडेन परत येवपा ना पूण हांवें हांकां सांगलें बाबा देवाचें नामस्मरण घेया आनी हें करा आनी आमी तेन्ना पांडुरंगा तुमी आमकां बरे भशेन येला तुका तुजे नांवान ताका बरे भशेन हाड अशें म्हणून एक 5 मिनटां रावलो आमी तुजें उदक मारतो आपुणूच सकयल गेलो ही सगळी विठू माऊलीची कृपा कृष्णारी वारी आमची वारी आमकां यशस्वी जाली हें आमकां आमचें मनय सांगता आनी आमचें अख्खें गोंय सांगता आमकां ते लोकां कडल्यान आमकां बरोच फीडबॅक मेळ्ळो कारण ही वारी आमकां जेन्ना पयली वारी सुरू करपाक इनिशियली आमकां बरेच दिसतालें कठीण आहा दुसऱ्या कडेन कठीण आहा की इतल्या लोक वारकऱ्यांक पंढरपुरा व्हरप म्हणल्यार हो व्हडलो टास्क आसलेलो डिफिकल्ट टास्क आसलेलो सो पांडुरंगान एक पायरी आमची वाटेक चलता चलता आमची कंप्लीट केली विठोबान खरेंच की वारीन वयता वयता आमकां वेगवेगळ्या तरेन आमकां दर्शन दिलें तेणी जे आमचे वारकरी आसले तेंची वाटेक वयता वयता पंढरपूर पावता म्हटल्यार आमकां आमचे जे चलणारे वारकरी आसले तेंच्यांनी इतलो पॉझिटिव्ह फीडबॅक दिलो की पंढरपूरान म्हणपा लागले की आमकां विठोबा पावलो हे आमकां फीडबॅक मेळ्ळो वारींत बरेच काही गोश्टी अशे पॉझिटिव्ह घडात केले आमकां जे आमी चिंतून नासलेले अशे सो आमच्या वांगडा खबर आसा की स्वान माऊली सुद्दां आमच्या वांगडा वास्को येयले सो आमकां अशें एका वाटेन दिसपाक लागलो आमचो दामोदर बाब येयलो एका वाटेन दिसतालो आमकां विठोबा आमच्या वांगडा चलता सो ह्या वारीक खंयच्या ना खंयच्या रुपान आमकां दिसतालें की डिफिकल्ट आहा पूण आमकां धरून चलणारो आमचो एक विठोबा म्हणटा तो आमचो स्वान माऊली येयलो तेणी खरेंच आमकां थिंगा व्हरोन आमकां तेणी हाडले जे चंद्रभागेन न्हांवन आमकां परत आमकां घेवन येयलो आमकां बरेच वारकरी म्हणटाले थिंगा वाटेक पावतकच मागीर तो ना जातलो पूण ना त्या माऊलीन आमकां थिंगा व्हरोन आमकां परत हाडलें ही एक दैवीक गोश्ट आसा वारीक हांव जॉयन जालो पण 14 वर्सां फाटीं म्हाजो एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी तेजे नंतर लास्ट 2022 नोव्हेंबरान म्हाका बारीक पॅरलायज एटॅक येयल्लो पण तरी सुद्दां देवाच्या नांवाचेर त्या ताकदीचेर हांवें ती वारी पूर्ण केली हेतून फक्त आनी फक्त ह्या पांडुरंगाची कृपा आसा म्हाजेर आनी त्यामुळे हांवें वारी पूर्ण करूं शकलो म्हाका थंय वचून
वारी कंप्लीट करून न्हावून परत रिटर्न येता म्हणल्यार देवाचें दर्शन घेता म्हणल्यार म्हाका कांयच एक तिळभर सुद्दां प्रॉब्लेम जालो ना. ताका लागून लोकांक हांव सांगूंक इच्छिता की कोणीय आपलो विचार न करता बाबा म्हाज्यान जावचें ना, म्हाका अर्दे वयल्यान परत येवचें पडटलें. तुमी जर मनाच्या भावनेंतल्यान देवाच्या भावनेन जर गेले आणि ती वारी जर पूर्ण करपाचो विचार केलो जाल्यार ती पूर्ण जातली. खरेंच तुमी प्रत्येकाने हो प्रयत्न करचो आणि पंढरपूरची वारी ही पूर्ण करची ही कळकळीची विनंती. धन्यवाद. एकदम बरो एक्सपिरियन्स येयलो. फर्स्ट ऑफ ऑल इतको बिजी शेड्यूल आसलो पण कितें आसता जे पर्यंत देव आमकां आपयना ते पर्यंत इट इज नॉट पॉसिबल. खरोच देवाचो एक बुलावो कसो मेळ्ळो आनी आमकां हिचे भितर एक मेन म्हटल्यार ही श्वान माऊली मेळ्ळी. ताका आमी मागीर फुडें फुडें नोटीस केली जेन्ना कुट्टाळी बीन तेन्ना स्वता आपूण आमकां हो घेवन वचपाक लागला आनी ओवरऑल व्हेरी गूड एक्सपिरियन्स. सगळ्या लोकांक मागता एक एक घरांचो एक एक पांडुरंग फुडल्या वारयेक आमच्या वांगडा जॉयन जावपाचो आनी ही वारी बऱ्यान बरी सक्सेसफूल करता. वारी म्हटल्यार बेश्टी वारी अशी जायना. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा हे मुरगांव वारकरी संस्थेचे कमिटी मेंबरांक. कित्याक वारी आमी चलोवन वयतले रातचें रावप खंय, दनपारां जेवप खंय, हें सगळें पळोवपाचें काम तेंच्यांनी केलां. 2 म्हयन्या पयलींच्यान ते लागलेले कामा खातीर ह्या ते वचून डेली 4-5 दिसांनी वचून येताले खंय रावपाचें काय, तो जागो बरो आसतलो काय, बायलांक भुरग्यां खातीर जागो सूख आसतलो काय, खंय रावपाचें, कशें जेवपाचें, सगळें पळोवन तेंकां लागून हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा ते मुरगांव संस्थे खातीर. आनी स्पेशली थँक प्रेस आमचे प्रेस भावां खातीर तेंच्यांनी न्यूज कवर केली इतली. आनी इतली आमकां फोन येतात की इतली तुमी आतां हें जाली फुडले आमी येता आपूण येता ते खूब मेंबर आमकां फोन करतात. तशेंच प्रेस भावांनी न्यूज आमच्या श्वान माऊलीची कवर केली. तेकाय खूब हें मेळटा. तेजे पांय पडपाक स्पेशल लोक येवपाक लागले. आतां खंयच्यान खंयचे लोक येवपाक लागले. सकाळी कुट्टाळीच्यान सांकवाळच्यान सुद्दां लोक येयले तेजे पांय पडपाक. ते आयज येता म्हणून कळ्ळो. अशें खरंच देव बरें म्हणटा मुरगांव संस्थे आमचे वारकरी संस्थेचे देव बरें रामकृष्ण. लहान म्हणजे 3 वर्षाची माऊली एक असली, 7 वर्षाची एक माऊली असली आणि वयस्क म्हणजे 73 वर्षाची माऊली असली. तर लोकांनी किंवा आमच्या भक्तगणांनी ज्यांका मनांसून इच्छा जी असता की वारी की भायर सरपाची, अरे आमच्या भुरग्यांची कितें जातलें आनी कितें जाता, घेवन भायर सरपाची. विठू माऊली हे सगळे व्यवस्था लायिल्ली असता, व्यवस्था केलेली असता विठू माऊलीन. तेन्ना अशें चिंतचें न्हू की बाबा फाटल्यान येना, पण सगळ्यांनी ते भक्ती मार्गाचेर येवचे, नामस्मरण करचे. रामकृष्ण हरी हो नाममंत्र हो जो ज्ञानेश्वरी माऊलीन दिल्लो आसा तेजें उच्चारण करचे. तशेंच श्रीराम जय राम जय जय राम हे जे नामस्मरण आसा हेजें उच्चारण करचे. आनी भक्ती मार्गाक नामस्मरणा शिवाय दुसरे पर्याय ना. आनी नामस्मरण हे अखंड केल्यामुळे आपले जे दुःख दारिद्र्य हे जे आसा ते नष्ट जाता. गोंयचेकार आणि ताका अडप केलें आणि त्यांनी सांगले त्याची काळजी बिळजी सगळे घेत असतात. त्यांच्या घरात भरभरून लोक येत असतात, श्वान माऊलीचे दर्शन घेत असतात. ही बरी गोष्ट आसा आमच्या सगळ्यांक. म्हणजे पांय बी खूब दुखताले पूण जसो हांव गेलो हेंच्या वांगडा हांव पयले प्रथम दिलीप माऊली आहा तांकां धन्यवाद म्हणटा की तेणी म्हाका फुडें काडून हांव वारीक पावलो. तशेंच मागीर पांय दुखताले कंटिन्यू आमी 3 वरां कंटिन्यू चलत वयताले. हेच्या पयलीं सड्यार सुद्दां वयचो आसलेलो स्कुटरीन वयतालो. पूण एक देवाची कृपा की माऊली विठू माऊली आमकां आशिर्वाद दिलो. जणू की माऊली आमच्या बरोबरूच चलता अशें. रामकृष्ण हरी. फुडल्या वर्सा आमी दबाज्यान एक दीस वास्कोसून आमी हांगासून फुडें वयपाचें थारायलां. तशेंच इतलो आशिर्वाद लोकांचो मेळ्ळो. आमचे हितून 50+ इयर जे लोक आसले, माऊली जे आसले ते सगळ्यांत चड आसले. सो भंय असो दिसतालो की बाबा कशें चलपाक, कित्याक 450 सुमार किलोमिटर आमी टोटल गाठलेले आसा ह्या वारीक आमचे मुरगांवसून हांगा आमचे स्थळासून. सो असोय भंय दिसतालो. पूण इतले लोकांचे आशिर्वाद आनी त्या खातीर आमकां 14-15 दीस कशे गेले ते आमकां कळ्ळें. सगळे लोक सुखरूप कांय प्रॉब्लेम नासतना घरा पावले. ही आमच्या जे मुरगांव लोकांची जी आस्था आसा, ही मुरगांव गोंयच्या लोकांची जी आस्था आसा विठूचेर तीच आमकां पावली. आनी आमी सगळ्या लोकां खातीर मुरगांवचे तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर आरोग्य आनी तांकां बरें सगळें जावचें हें आमी तेंच्या खातीर मागलेलें आसा. सो देव बरें करूं म्हणटा. फुडच्या वर्सा सगळ्यांनी जॉयन जावन ह्या वारीक एक व्हडलो उत्सव असो करून हांगासून भायर सरचें ही एक सगळ्यां कडेन विनंती आसा. आनी तशें जातलें ही आमच्या विठुरायाचीच एक कृपा आसा. रामकृष्ण हरी. अध्यक्ष आणि ह्या भुरग्यांनी आमच्या आयज फुडें सरून मुरगांव तालुक्यासून जी आयज वारी फर्स्ट टायम जी येयली खरेंच धन्यवाद आसा. तशेंच घरान एक कुटुंबान एक जाणटी आसता, ताका कितें आसता भुरगे कितें म्हणटा आई तूं नाका गे थंय गर्दी आसता. पूण आयज ह्या भुरग्यांनी 60-70 वर्सांच्या जाणटे व्हरून
16 दिसाचो प्रवास केलो आणि तशेंच तांकां सुखरूप हाडून त्यांच्या फॅमिलीचे स्वाधीन केले म्हणून हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आणि तुमचे हांव आमचे म्हाजे जे ह्यो व्हिडिओ करता तुमकांय चड देव बरें करूं म्हणटा. दिसलें की अशें वारीक वचूं कशें म्हाका ह्या फावटी वचोंक मेळोंक ना पूण हांव फुडल्या फावटी शुवर वयतलें विठू मावच्या कृपेन. वारकरी संस्थेचे हांव आभार मानता की त्यांच्या मार्फत आमकां ही पहिली वारी करपाचो योग येयलो. खूब आई बाबांचे खूब स्वप्न आसलेले वारी करपाचे पूण जायनासले. खंय ना खंय दुसरी मुळगांवची वारी आनी खंयच्या जाग्यासून वेगवेगळ्या जाग्यासून वारी वयताले पूण एक कॉन्फिडन्स मेळनासलो कित्याक खंय ना खंय आमचे लोक खंय तरी वांगडा आसपाचे अशें दिसताले. पूण जेन्ना आमकां म्हाका एक आमच्याच एक मेंबरा थ्रू कळ्ळें की आमची वारी पहिली वारी सड्यावयल्यान वयता तेन्ना जस्ट एक होप्स मेळ्ळो ही वारी आमी करूंक शकता. सो हांवें आमच्या एक मेंबरांक विचारलें अशी म्हाजी 70 वर्सांची आई आहा 74 वर्सांचो बाबा आहा आनी आमी ही वारी करूंक शकता काय ना. तेंच्यांनी म्हाका इतलोच एक कॉन्फिडन्स दिलो आमी हांगा वयस्कर लोक खूब आहा समज कितें प्रॉब्लेम जाता जाल्यार आमी खंय ना खंय हेल्पाक आमची एक एडिशनल एक गाडी दवरता खंय जायना जाल्यार तांकां एक हेल्प जातली आनी सोय आसतली. सो तुमी बिंदास तो एक कॉन्फिडन्स खंय ना खंय बिल्ड जालो आनी हांव हे वारीक म्हज्या आई बाबा घेवन फुडें सरलो. पूण खंय ना खंय वारीक भायर सरतना म्हाजो 7 वर्साचो चेडो म्हाका सांगलें तुमी वयता जाल्यार हांव अवश्य वारीक येवंक सोदता. हांव ताका सांगलें हे पॉसिबल ना आनी खूब जाणांचो एडवायसूय घेतलो. हे 7 वर्साचे भुरग्याक हे वारीक व्हरपाक व्हेरी डिफिकल्ट टास्क कित्याक तेंचो ते मुडी आसता खंय ना खंय तेंचे सिच्युएशन प्रमाणे तांकां एडॉप्ट जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसता. पूण तेणी एक तेजी इच्छा जाली आनी म्हाकाय दिसलें खंय ना खंय आमकां इतली वर्सां आतां हांव 42 एज आमकां 42 वर्सां लागली पंढरपुराची वारी करपाक. तो एक 7 वर्साचो भुरगो ताका देवानूच आपयल्या भशेन तेज्या मनान देवान घातलेल्या भशेन तेजी एक इच्छा जाली आनी हांवें चिंतलें हेका व्हरया. तेका व्हरता जाल्यार खंय ना खंय म्हाजी मिसेस जाली ते म्हणपाक तुजे कडेन तेका सांबाळपाक जायना तेज्या खातीर आपूण येता. आनी एक नातवाक पळोवपा खातीर आमचो खंय ना खंय बाबा तोय रेडी जालो आपुणूय तुमच्या कडेन येता पूण आपल्या कडेन तेका मातशें लेग प्रॉब्लेम आहा तेका खंय ना खंय स्टार्टिंगसून चलपाक जावपाना म्हणून तो आमच्या वांगडा मिरजसून जॉयन जालो. सो अशें करून आमची एंटायर फॅमिली ह्या वारीक पावली. सो हांव धन्यवाद करता सगळ्या माऊलींका की यांच्या कृपा आशिर्वादान आमची फूल फॅमिलीची वारी सक्सेसफूल जाली. म्हाका आमच्या कामार म्हणटा लीव मेळनासली 15 डेज ही 18 दीस लीव मेळप म्हटल्यार व्हडलें विटू मावली पावलो आसता. आनी म्हाका म्हाज्या आई बाबाक सोडून वचपाक नासलें की म्हाजी विटू मावली तीच. सो हांव तांकांय घेवन गेलो आनी म्हाजी बायल आनी चेडूं ही दोगां आसलेली घरा कडेन. सोळा मावली खातीर ही दोगां पावूंक पावली तेंचे बाबा वांगडा ही दोगां पावली.